आसा की जो कमलाकर जो यादव आसा तो तेणे एक बस स्पॉन्सर केल्या भुरग्यांक म्हयन्याक 45,000 रुपया मोडून कशें पळयता तेजेर? पळय, कमला प्रसाद यादव जो सरपंच आहा चिखलेचो, तेणे आमी 2 दीस पयलीं आयकले की तेणे 45,000 एक बशीक तेणे आतां गव्हर्मेंट स्कुलाची ज्यो बशी आहा त्या बशींच्या भुरग्यांक लागून हाडपाक व्हरपाक लागून तेणे एक तयार केले आनी ताका तो 45,000 मंथली दितलो म्हणून आहा. म्हाका एक सांगपाचें आहा, तूं माविन गुदिनो पळय आहा आपलो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, हेका तेणे झिरो करून दवरलो कित्याक एसेंब्लीन ऑलरेडी सगळो प्रश्न येयलो आनी हांगा एका वाटेन हो 45,000 बशींक दिता आनी तो काम करता आनी म्हणून दाखयलें तेणें माविन कांयच न्हू हांगासर म्हणून. माविन न्हू तो न्हू, गोंयचे सबंद सरपंच सगळे झिरो करून दवरले तेणें. हो कमला प्रसाद यादव गोंयान पयलीं मटको बरयतालो, कोमलुदात लेण येणी खाल्ली माविन गुदिनोच्या नांवान आनी तेणें आपूण त्या कोमलुदात लेणार बिल्डिंग्यो बांदल्यो आनी ताका भरपूर सपोर्ट ह्या माविनान केलो. हो केन्ना फाल्यां परवां न्ही माविनान फोनात चेपून आपूण MLA जावपाक फुडें सरपाक तो फाटी ना. हेंय जावपाक शकता, कोणें जर बऱ्या पार्टीन ताका जर तिकीट दिली तो फाल्यां MLA अशेंय जाता कित्याक तेणें आपल्या लोकांक हांगा पळय हाडून भरल्या ह्या माविनाच्या खुस्तार आनी बंद चिकलेन आनी दाबोलीन न्हू तेणें आपल्या लोकांक भरून तांकां त्या कोमलुदांतल्यान बिल्डिंग्यो बांदून सगळे ह्या लोकांक सगळ्यांक भायल्यान तेणें चान्स दिलो आसा. सगळे लोक तेणें भायल्यान तेणें तुमी जर त्या लोकांक वचोन विचारशात न्ही, तुम्हारा इधर नाम है इलेक्शन रोल में, नहीं हमारा उधर है, पण वोटिंग मारपाक ते रस्त्यार उबे तो हेजेर आसता. हे आमी हेज्या पयलीं सुद्दां सांगलेले की तो अशा रितीने नालायकपणा तो करता आनी तेणें आतां बस दिल्या लज ही ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक कापून नाक न्ही कट्टेन पडून जीव दिवपाचो तेणें आतां तेणें जीव दिवपाचो. तेका गव्हर्मेंटाचे थ्रू कांयच बरें करूंक मेळना जाल्यार हो पळय आपल्या कश्टाचे पयशे घालता आनी लोकांक तो दिता. आनी हे सरपंच बी सगळे गोंयभर सरपंच पळय आहा हांकां लागून सुद्दां तेणें दाखयलें की अशे सरपंच तपासतात आनी हे काम करूंक शकता. ह्या बाकीचे सरपंच इतली वर्सां 10 फावटी एक सरपंच म्हणून परत परत बसता तेंचे सुद्दां नाक तेणें कापून कट्टेन घातले. हो असलो आसा. हेका खरें म्हणून जाल्यार हेका सगळो सपोर्ट त्या माविनाचो आहा, तरी सुद्दां तेणें माविनाचे नाक कापून कट्टेन घातले. दुसरी गजाल बस तो आतां दिता, फाल्यां खबर ना तो आनी गोंयभर लोकांक बशी दितलो काय ना. कोमलुदात लँड पळय आसा ती अक्षरशः तेणें काबार केलें. हायकोर्टाचे हे पळय आसा ऑर्डर आसा तेजी बिल्डींग उडोवची म्हणून, तेजी बिल्डींग उडोवची म्हणून हायकोर्टाची ऑर्डर आसा, तरी सुद्दां तेज्या बिल्डिंगेक कोण हे करिना. PDAन तो मेंबर आसलो, झेत म्हणून तेणें रिजायन दिला, पण कांय ना, परत तो थंयच परत तो थंय. ताका जाय ते अरे 3 मिटराची घरां तुमी उडयली आनी तेजी 7 मिटराची बिल्डींग उडयना. आतां आनी माविन गुदिनो तो हायवे रोड करतलो, ब्रीज बांदतलो. हायवे ब्रीज जेन्ना तो बांदता तो आतां ब्रीज बांदतलो म्हणटकूच कितें म्हणटलो खबर आहा, मोपा एअरपोर्ट आहा तो बंद घालतले आनी त्या ब्रिजा वरसून मागीर तेजी बिल्डींग आहा तशी परत आहा तशी ताका थंयच दवरलो. काबार केले मरे तेणें कोमलुदात लँड बी. तेजेर सरकारचें लक्ष आहा. आमचो प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर आहा तो बोटव्याच्या फाटल्यान आज्जेच्या, तो फक्त आज्जेच्या बोटव्या फाटल्यान, ताका कांय पडूंक ना. कोण हांगा येता कोण कितें जाता सगळे गोंय पाड घातले तें पळोवंक ना. लज सगळ्यांक आमदारांक लज. हे 8 आमदार पळय गेल्ले उदरगत करतले म्हणून तांकां सुद्दां लज. कितें शिका त्या कमला प्रसाद यादवा कडसून तेणें घातले तुमकां कट्टेन तुमचें नाक बुडोवपाक. लज धरपाची हेंच्यांनी. कसली उदरगत करता तो दाखयता उदरगत करपाची ही रीत आसता. हें काम आहा, ताका फुडें वचपाक जाय. हांकां फुडें वचपाक जायना, हांकां फक्त आज्जेचो बोटवो खंयसून येता हें पळोवपाचें काम हें करता आनी कांय ना. मॅडम खंय आमी अशें आयकलां की हेणें जी आतां बस घातल्या आतां चडसो भायलो लोक तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हणजे तेजे त्या हितून आसा. आतां ह्यो फॅसिलिटी तेणें तांकां खातीर दिल्या, पूण आमचे हे गोंयचे पंच सरपंच किंवा हे आमदार जाल्या हेंच्यांनी काय असली बुद्धी हाडूंक ना की आपले पयशे. आतां ते एसेंब्लीन सुद्दां मिनिस्टर आमदारांचे पयशे वाडयल्या, पूण अशें आतां घडटले हेज्या हितून घडटले. अरे तुमकां सांगता तो मटको बरयतालो, गायींचे म्हशींचे दूध विकतालो, गोरवां बिरवां तेजो बापूय
पोसतालो आनी तोय बी तेतून आसलेलो तो आज पळय खंयसून खंय पावलो आनी हेका कारण कोण मावीन गुदिनो तेजे पडला पाड म्हणून तेजे नाकात चेचून फाल्यां मावीन गुदिनोकूच मारक आसा ह्या तर मावीन गुदिनो तेका तसो फुडें करून आपूण परत कुठ्ठाळी वयतलो आनी तेका दाबोली दवरतलो हे तेंचे नाटक आसा जाल्यार खबर ना हे खरें म्हणलें जाल्यार गोंयचे सरपंच पंच पळय आहा आनी आमचे आमदार पळय आहा हेंकां हो धडो मॅडम असेंब्लीन हालींच मोविन गुदिनोन टॅक्सीकाराक कितें म्हणलें की गोंयकार जे टॅक्सीकार हेंचो आमकां फायदो ना म्हणजे ही अशी फायदो ना म्हणून अशें भायल्यांक प्रमोट करून आज हे माथ्यार बसले अशें तुमचें म्हणणें आहा जाला रे बाबा 80% न्हू गोंय आमचें काडून भायल्या लोकांच्या हड्ड्यार हेंच्यांनी मारले 80% गोंय हेंचे भायल्या लोकांच्या हड्ड्यार तेंच्यांनी मारले अख्खे डोंगर तांकां दिवप अख्खे दर्यो तांकां दिवप शेतां तांकां दिवप हेंच जर चल्लां तेंचें कितें आहा फक्त आजयेचो फोटो तांकां पडून वचूना आनी हे पळय गोंयचे कोण आमचे आमदार मिनिस्टर आहा हे वयतले आनी भायर तेंच्यांनी व्हडले हे घेवन दवरलेले आहा वचून सुशेगाद रावतले तुमी हांगा मरा हेच फुडें जावपाचें आसा गोंयकार आजून सादूर जायना गोंयकारांक हेचेर लक्षच ना तो जळटा तो बाबडो मरता जाका जळटा तो येता फुड्यान आनी बॉम्ब मारता फुडें कांय ना झिरो हे हांकां अक्कल आसूंक जाय मॅडम एक विशय हा गार्बेज आणि सतत आमी म्हणटा भायले लोक ही गार्बेज क्लियर करता आज तुमी भायले म्हणटा आनी तो आतां इंडियनूच पूण तेणे यादवान जशें ही आपले पदरचे पयशे मोडून साफ एक लोकांक ती सेवा दिल्या स्कुलांक भुरग्यांक बस तशें ही गार्बेजीचो विशय हे भायलेच सुटावो करतले काय हे जे पंच सरपंच किंवा हे आमदार आसा हे मिनिस्टर आहा हे हेंचो सुटावो कित्याक लावंक शकना की डोर टू डोर कलेक्शन जाता पूण रस्त्यार आमकां तो साठो दिसता कित्याक कितें म्हणटा त्या गार्बेजीचो विशय खरो म्हणून जाल्यार गंभीर आसा आमच्या गोंयान गार्बेजीचो विशय भायले लोक सुटाव करतले भायले लोक रस्त्या वयलो कचरो उखलता हें सगळें आमकां दिसून येता पूण भायलोच लोकांचो हो कचरो चड आसा आमच्या गोंयकारांचे आमी घरांतल्या घरान चूल आसता आमची आमी कचरो व्हरता त्या चुलीपणां घालता कितें कांदे टमाट कितें तो कसला आमी झाडां म्हणून उडयता हे लोक काय ना सगळे काडून रस्त्यार उडयता आतां फुडें म्हाका दिसता की तशेंच जावपाचें आहा कित्याक बांयगडीचो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट ना तो बाबू स्टार्ट करूंक दिना ना तो आसा ओल्ड गोवाचो कोण म्हणजे आमदार आसा तो दिना ना तो श्रीपाद नायक ते घेयना अरे हो प्रोजेक्ट घेय जाल्यार कितलो तरी कचरो थंयसर हे जातलो तेंय तांकां पडून वचोंक ना हेंचें कांय ना फुडें हेंच जावपाचें आहा की भायल्या लोकांनी सगळें गोंय घेतलेलें आहा 80-90% त्यांच्या हड्ड्यार आसा फुडें आनी कितें जावपाचें आमी फक्त अशें पळयत रावपाचें आनी कांय ना थँक्यू मॅडम